नमस्कार RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात प्रिती डिसूजाचो तुमकां मायमोगाचो येवकार। पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो। विद्यार्थ्यांक वायट उतरां दिवन सतावणूक करपी रॉयल स्कुलाचे मुख्याध्यापिकेची चौकशी करची, तिडकल्ल्या पालकांची मागणी। शिक्षण खात्याच्या संचालकांक भेटयले निवेदन। संसदेचे काम सोपयले उपरांत नव्या टर्मिनल विमानतळ प्राधिकरणाचे समिती वांगडा बसका घेवन विमानतळाचेर आशिल्ल्यो समस्या सोडयतले। खासदार नरेंद्र सावयकरान केली विमानतळाची पळोवणी। आनी सांताक्रूज कालापूर हांगासर येवपी हारा कंपनीच्या प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध, कारवाय जायना जाल्यार रस्त्यार देंवपाची दिल्या शिटकावणी। आनी आतां खबरो विस्तारान। विद्यार्थ्यांक वायट उतरां दिल्ले खातीर तशेंच सतावणूक केल्ले खातीर तालिगांवच्या रॉयल स्कुलाची मुख्याध्यापिका मारिया जिता अफोन्सो हिचेर कारवाय करची अशी मागणी तिडकल्ल्या पालकांनी आनी समाज सेवा संघटनांनी केल्या। मुख्याध्यापिकेचेर कारवाय करची अशी मागणी करपी निवेदन दिवन लेगीत शिक्षण खात्याचे संचालक हे विशीं कसलीच कारवाय करिनात अशें पालकांनी सांगलां। सवेरा ह्या बिगर सरकारी संघटनेची फुडारी तारा केरकर हिच्या फुडारपणाखाला पालकांनी संचालकांक निवेदन भेटयलां। RDX गोवा खातीर परवरच्यान गौतम शिरोडकार। आता डायरेक्टराक मेळपाक आयली कित्याक त्या रॉयल स्कुला बद्दल आमकां तांकां सांगपाचें आसलें। लास्ट आमी तांकां सांगलेलें सुद्दां की तेणें सांगलेलें आमकां 10 दिसां उपरांत आपूण कितें ते निर्णय घेता म्हणून। हांवें ताका तितलें सुद्दां विचारलें, इतले गाजता ती केस त्या इस्कॉलाची आनी तुमकां खबर ना? ना, आपल्याक कोणेच हाडून दाखयलें ना अशें तशें। आपल्याक 10 दिसाचो टायम मागलो। आज ताका आमी मेळपाक येयली कित्याक ऑलरेडी ते टिचरीचेर ब्रेस्तार दीस आनी एक पणजे FIR जाल्या। 2 पेरंट्सांनी कंप्लेन केली की भुरग्याक बुरशी गाळी दिली आनी तुका कितें दाखोवंक जाय तें आपूण दाखयतलें, सारको काबारूच तुका करतलो अशें तेन्ना भुरग्याक दिलें। भुरग्यांनी आवयक सांगलें रडोन। भुरग्यांनी परत आमचे कडेन कंप्लेन केली पेरंट्सांनी आनी ताका लागून तिचेर FIR जाल्ली आसा। बेल कॅन्सल करची म्हणून, कित्याक तिका बेल कंडिशनलार दिल्ली आसा की तूं थंय इस्कॉलान वयची ना, जावं इस्कॉलान भुरग्यांक कोणाक सतयची ना म्हणून। पण त्या प्रमाणे ती ज्या प्रमाणे कोर्टान तिचेर कंडिशन घातला त्या प्रमाणे वागुना ती। डायरेक्टराकडे गेली आम्ही। ह्याच्या पयलीं आमी खूब वेळा येयल्ली आनी आमचे डॉक्युमेंट्स हांगा दिल्ले। तो डायरेक्टर अनिल पवार सांगता की आमकां कितेंच खबर ना म्हणून, आनी तेणी आमचे कडेन 10 दीस मागले। आज जर का अनिल पवार आमचे कडेन 10 दीस मागता, फाल्यां अनिल पवार ती फायल फुडें धाडटलो। तो आमचे कडेन 15 दीस मागतलो, तेच्या फुडें तो आनीक 20 दीस मागतलो। म्हणजे भुरग्याचे अर्दे वर सांगत काबार जालें। संसदेचे काम सोंपले उपरांत नव्या टर्मिनल विमानतळ प्राधिकरणाचे समिती वांगडा बसका घेवन विमानतळाचेर आशिल्ल्यो समस्या सोडयतले अशें दक्षिण गोंयचे खासदार नरेंद्र सावयकर हांणी सांगलां। सोमारान नव्या टर्मिनल विमानतळाची पळोवणी केले उपरांत ते उलयताले। दिल्ली संसदेचे काम सोंपले उपरांत रोखडेच विमानतळ प्राधिकरणा वांगडा बसका घेतले आनी केंद्रा कडल्यान मदत जाय जाल्यार ती मदत मेळोवपाचो यत्न करतले अशी म्हायती ताणें फुडें दिल्या। RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकर। खरें म्हणजे हांगासरले जे फॅसिलिटीज ज्यो आसात फॅसिलिटीच्या संदर्भान हांव हांगासरल्या एअरपोर्ट ऑथॉरिटीचे जे कन्सर्न हे आसा तेंचे कडेन उलयल्लो। एअरपोर्ट ऑथॉरिटीची जी हांगासरली एडवायझरी कमिटी आसा त्याची मिटींग हे पार्लमेंट सेशन जे आसा ते जाल्या उपरांत आपोवपाचें ठरयिल्लें आसा। त्या मिटिंगेन हो जो इशू आसा पर्टिक्युलरली लोकांक जे आनी ट्युरिस्टांक इनकन्विनियन्स जाता, जावं तो मागीर वॉशरुमाच्या संबंधान आसतल्यो, हांगासरल्यो बाकीच्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसतल्यो तेज्या संबंधान आसतल्यो, हे इशूज आमी त्या मिटिंगेन घेवपाचे आसात, ते एड्रेस करतले। आनी तातूंत जर गरज पडली आनी सेंट्रल मिनिस्ट्रीचें जर खंय इंटरवेन्शन जाय आसत जाल्यार ते डेफिनेटली घेवन हांगासरल्या लोकांक आनी ट्युरिस्ट जे येतात हांगासर येतात तांकां सगळ्यांक बऱ्यो फॅसिलिटीज मेळच्यो आनी आमच्या गोंयचे बरे हॉस्पिटॅलिटी जी आसा ती तांकां दाखोवन दिवची ह्या नदरेंतल्यान आमी प्रयत्न करपाचे आसा। तेज्या संबंधान हांव एअरपोर्ट ऑथॉरिटी कडेन उलयल्लो आसा। ह्यो गजाली आमी घेतलेल्यो। इट इज पेंडींग as I have said it, because after this session I will be returning on 12th. Thereafter I have already told them to hold a meeting of the advisory committee. So I'll take up this issue at this point. What is the status and how we can go ahead with it? तुम्ही जेन्ना हो प्रश्न मांडलो आज आमचा MP येवन तुमकां सांगलें, ताणें सांगलें की इतलें जाता इतले बेगीन म्हाका दिसता पार्लमेंट सेशन काबार जातकूच तो विशय घेवन 12 तारखे मागीर घेवन बसपा आसा। आनी म्हाका दिसता आतां सेंट्राकूय आमचो सरकार आसा, आमचो MP आसा आनी म्हाका दिसता हातूंत भितर आमकां कॉर्डिनेशन बरें जावन तुमचे जे प्रश्न आसात नाल्यार ट्युरिस्टांक जो त्रास जाता हो
आनी जे तुमी सगळे प्रश्न मांडिल्ले आसा ते म्हाका सॉल्व जावपाक म्हाका दिसता चड बरें जातलें. सांताक्रूज कालापूर हांगा आशिल्ल्या शेत जमनीत आतां हारा कंपनीन पंचायती कडल्यान बेकायदेशीर रितीन कागदपत्रां करून घरां बांदपाचो प्रकल्प हातीन घेतला. जाल्यार ह्या प्रकल्पाक थळाव्या लोकांनी विरोध केला. 8 वर्सां पयलीं कोर्टान वचून हो प्रकल्प थळाव्यांनी आडून दवरिल्लो. थंय परतून ह्या प्रकल्पाक पंचायतीन मान्यताय दिल्या आनी तो चालीक लावपाचे आसात. तशेंच पंचायती कडेन ह्या प्रकल्पाची सारकी कागदपत्रांय नात अशें थळाव्यांचें म्हणणें आसा. सरकारान ह्या प्रकल्पाक खंयच्या आधाराचेर परवानो दिला हाची चवकशी जावची अशी मागणी ह्या थळाव्यांनी केल्या. नाजाल्यार रस्त्यार देंवपाची शिटकावणी तांच्यांनी दिल्या. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. आमी हांगा जमल्या त्या जाग्यार आमच्या फाटल्यान एक व्हडलो घरां बांदपाचो प्रोजेक्ट येवपाचो आहा. तो हारा कंपनीचो. 8 वर्सां आदीं आमी तो कोर्टान वचोन बंद दवरलेलो. पूण ताणें आतां नव्यान आपल्या पयशांचो खोर्स वापरून तो नव्यान उस्तिलो आनी आमचे पंचायतीन कालापूरचे तांकां नव्यान परवानगी दिली. चिंती नासतना गांवचो फुडार, आमचे पिलगेचो फुडार, आमच्या नातरांचो फुडार हो तर प्रोजेक्ट हांगा येत. हांगा तुमी कितें पळयता फाटल्यान आगोर, शेतां, मँग्रोव्स 600 वर्सां आदीं 600 वर्सां आदीं आमी उबे आहा तिसोर 2 मिटर उंच उदक येतालें मांदोबी नदीचें. 600 वर्सां पोटी हो जागो पुरो न्ही येयलो. पूण जायते कडेन आजून उदक आहा, आगोर आहा, शेतां आहा. आनी हारा कंपनीन तो विकतो घेतलो. 8 वर्सां आदीं त्या जाग्याक एप्रोच नासलो. तो कालापूरचे कुमनीदादीन लॉन्च घेवन तांकां हो एप्रोच रोड दिलो आनी आमी तो हायकोर्टान वचोन प्रोजेक्ट बंद दवरलेलो. पूण तांणी नव्यान थ्रू डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत अपील केलें. डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत तो अपील कालापूरचे पंचायतीक धाडलो. कालापूरचे पंचायतीन ग्रामसभा आपोवंक जाय आसली. येदो व्हडलो प्रोजेक्ट लोकांक आपल्या भरवशान घेवंक जाय आसलो, तें केलें ना. देखूनच आयज आमी हांगा जमल्या निशेध मारपाक की हो प्रोजेक्ट केन्नाच हांगा उबो जावचो ना. तुमी जाणो आमचे पळय राज चलयता ते मुखार पळयना. काणकोणां कितें जालें, 2 म्हयने जाले काणकोणां कितें जालें, बिल्डिंगां कोसळून पडली न्हू. राज चलयता तांकां दुखलें, कांयच दुखोंक ना. तांचें कितें गेलें, कांयच वसोंक ना. मेलो बोलतोच लोक. तेच भाशेन आमची पिळगी, आमची नातरां, आमच्यो पणट्यो हांगा मोडटल्यो, ह्यो बिल्डिंगां कोसळटली आनी मरण मेळटली. आनी तेन्ना आमची जबाबदारी फोंडांतल्यान वयर सोदतली. हांव वाचतो ना पूण म्हजी कूड फोंडांत पासून हालतली. तुमी हें कितें करून दवरला काय म्हूण. The status as of today is that Panchayat has already granted them renewal of license. When I questioned them on what basis the renewal of license was given, they could not police the documents. The documents are still not found. The documents available at the Panchayat are incomplete. They are telling me that because I've got this under RTI, I've got the information under RTI, I've asked for their entire file. The Sarpanch told me that there is some files which are left with the advocate. So I told him, I said, how come you gave the renewal of license when the file is not complete, when you do not know? How can you convince the other punches that this project has to go forward? So I think there is a lot of involvement in this. The Sarpanch is involved, the secretaries are involved, the Panchayat is involved. I feel this. This is my contention. The villagers of Santa Cruz will strictly, we are going to sleep on the road, we are going to close the road. This is my message even to the CM. We are going to sleep the road. We are going to sleep on the road. This is my message to the CM that we don't want this project to continue over here. बोलल्या नाल्यार दिवंक जायना. बोलल्या 25 lakhs. I'm telling you, I've got all the information. Definitely, sir. ते बॉल्सान पयशे घेतले सरपंचान बसला रोकडे. हे तो रिवायव करतले हाडले. ताका तो गव्हर्मेंट एप्रुवल हा सगळें हा जाल्यार हे डेव्हलपमेंट पयले ग्राम सभाक पडोंक जाल्ले. ही लोकशाही म्हणटात पळय ती. Where is the Gram Sabha? Where is the resolution? Where is the resolution?
Sarpanch is whole and soul. That's why I am the chief of the Goa Swaraj Party, general secretary at the moment, a founding president. आम्ही सदांच सांगता ह्यो पंचायती तो रेग्युलर घालतलो हे चोरांचे डेंड जाल्ले हा. बीजेपी जावं काँग्रेस जावं ते सरकाराक आमकां पडलेलें ना पूण नितीक आनी हो इश्यू हे काजान लँड आनी नो सुप्रीम कोर्ट तुका केन्नाच कायदो दिना शेतान कितें करूंक शेत रोयात नाल्यार आगोर करात. बिल्डींग केलें न्हू हिंगा बिल्डींगेत बुट्टी येतली आनी कालाफ्रा काबार जातले मॅनग्रोव न्हू सगळें निसणटत. तर इतलें म्हणटा हांव रिजनल प्लॅन खूंय आहा तुमचो रिजनल प्लॅन हाका पास केलो नाका कित्याक लेट जायत आहा 1 वर्स जालें. यू टर्न मिस्टर यू टर्न करून करून 0 टर्न जाला आतां आदीं म्हणटालो मिस्टर पर्रेकर चीफ मिनिस्टर आमचो सेंट्रलाक काँग्रेस आहा आतां फूल मेजॉरिटी आमी मोदीक दिल्या बीजेपी सरकाराक आसा तेच्या फाटल्यान म्हणूंक जायना भोट धांवना ताणें सांगूंक जाय बाबा आपूण सारको गोंयकाराच्या बरोबर आहा आनी दे से लेस गव्हर्मेंट गुड गव्हर्नन्स लेस गव्हर्मेंट अँड गुड गव्हर्नन्स म्हणजे दिस इज गुड गव्हर्नन्स. आनी पंचायतीन लोकांक नाका जाल्यार कोणीय केद्दोलो सुप्रीम कोर्टाचो कोण कायदो पास कर जाल्यार पंचायतीक लोकांक नाका जाल्यार करूंक जायना कित्याक डेमोक्रेसी इज पीपल अँड पीपल मीन्स वॉट इज गुड फॉर द विलेज. मुखावल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे. भांगार म्हारग जाला येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. नारा चंद्रबाबू नायडू हांणी आंध्र प्रदेशाचे पयले मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतलो. ह्या सुवाळ्यान आंध्र प्रदेशाचे 2 राज्यांत जाल्ले विभाजन पुराय जाला. राज्यपाल ESL नरसिंह नायडून मुखेलमंत्री पदाचो सोपूत दिलो. ह्या वेळार आचार्य नागार्जुन विद्यापीठाच्या 70 एकराच्या मैदानाचेर हजारांनी लोकांनी हजेरी लायिल्ली. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. This is a people's victory. That is what I am saying from the beginning. పదవి మరియు రహస్య పరిరక్షణ ప్రమాణం చంద్రబాబు నాయుడు అనే నేను శాసనం ద్వారా నిర్మితమైన భారత రాజ్యాంగం పట్ల నిజమైన విశ్వాసం ప్రమాణం చేస్తున్నాను. నేను నారా చంద్రబాబు నాయుడు అనే నేను ఆంధ్రప్రదేశ్ రాష్ట్ర ముఖ్యమంత్రిగా నా పరిశీలనకు వచ్చిన లేదా నాకు తెలియవచ్చిన ఏ విషయాన్ని నా కర్తవ్యాలను సక్రమంగా నిర్వహించేందుకు అవసరమైన మేరకు తప్ప ప్రత్యక్షంగా కానీ పరోక్షంగా కానీ ఏ వ్యక్తికి లేదా వ్యక్తులకు తెలియపరచనని. गोंयांत एका परस एक दर्जेदार सिनेमा निर्माण जावचे म्हूण मराठी चित्रपट महोत्सवाचो केल्लो यत्न बरो आसा अशें म्हणून सभापती राजेंद्र आर्लेकर हांणी मराठी चित्रपट महोत्सवाच्या आयोजकांची तुस्त केली. आयतारा मराठी फिल्म महोत्सवाच्या समारोप सुवाळ्यात ते उलयताले. ह्या वेळार मंत्री महादेव नायक, मकरंद आनासपुरे, संजय शेट्टी आनी हेर मानेस्त हजर आसले. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. गेली 7 वर्ष हे माझे वास्कोतील मित्र एकत्रित येऊन एका ध्येयाने
मराठी चित्रपट आपल्या सगळ्या गोवेकरांसमोर ठेवावेत केवळ या एका हेतूने हा सगळा खटाटोप, हा सगळा व्याप करतायत. खरं म्हणजे त्याने मला सांगितलं की पहिल्याच वर्षी ज्यावेळी हा कार्यक्रम झाला, हा उपक्रम झाला, महोत्सव, त्यावेळी कुणीतरी म्हटलं की हा ठीक आहे, एका वर्षात हे सगळं थांबेल तुमचं म्हणून. परंतु या सगळ्या 14 जणांची एवढी चिकाटी मोठी आहे आणि जिद्द एवढी जबरदस्त आहे की आपण सलगपणे गेली 7 वर्ष अत्यंत दर्जेदार असे मराठी चित्रपट त्यांच्या चिकाटीची आणि त्यांच्या जिद्दीची दाद देणं हे आपलं काम आहे, हे आपलं कर्तव्य आहे. आणि गोव्यातून चांगले दर्जेदार चित्रपट, मराठी चित्रपट यावेत, ज्यांनी पूर्णपणे महाराष्ट्र आणि मराठी मन जिथे जिथे आहे त्या सगळ्या ठिकाणी हा चित्रपट पोचावा, गोव्यातून निर्माण झालेला, अशी इच्छा व्यक्त करतो. 7वा मराठी चित्रपट महोत्सव संपन्न होत आहे आणि त्याचं सगळं श्रेय जे आहे ते संजय शेट्टी व त्यांच्या टीमला जात आहे. त्यांनी गेली सातत्याने 7 वर्षाची मेहनत घेतली, कष्ट घेतलेले आहेत. त्यामुळे संपूर्ण देशात, पर्टिक्युलरली महाराष्ट्रामध्ये आहेच, तर संपूर्ण देशात संजय शेट्टीचं नाव आज एकदम म्हणजे उंच जागेवर गेलेलं आहे. आपल्या या गोव्यातल्या एका शिरोड्या गावात जिथं सुदेश भोसले जे शिरोड्या गावचे आहेत, त्याने सुद्धा या फिल्म सृष्टीमध्ये अशी चांगली कामगिरी करून दाखवलेली आहे. आमच्याकडे दादा कोंडके यायचे आणि ते कामाक्षीचा आशीर्वाद घ्यायला यायचे. झालेले आहे. आणि खरंच कोकणी ही भाषा इतकी गोड भाषा आहे, म्हणजे कोकणीतले काही काही शब्द मला अजूनही आठवतं. तेव्हा म्हणजे तालक आज प्रेक्षकांमध्ये पण आहेत, त्यांनी मला ती शिकवली होती त्यावेळेला. आणि ते काही शब्द म्हणजे तुमका गजाल सांगपाची आशिल्ली, यात गजाल हा जो शब्द आहे, खरंच असे अनेक शब्द ते इतके मनाचा ठाव घेणारे आहेत. त्यामुळे त्या भाषेशी एक वेगळं नातं त्या निमित्ताने तेव्हा जडलेलं होतं. तसंच त्यामुळे आज इथे हा सत्कार होणं यासाठी आम्हाला सगळ्यांनाच आणि मलाही ही गोष्ट एक विशेष मनाच्या जवळची आहे. त्यामुळे मी तुम्हा सर्वांचे आभार मानते. कारंजाळे वाठारात शेतां पुरवून व्हडल्यो इमारती येवपाक लागल्यात. सरकारान तांकां परवाने खंयच्या आधाराचेर दिल्यात ते स्पश्ट करचे, अशी मागणी काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष जॉन फेर्नांडीस हांणी केल्या. तशेंच पीडीएच्या वांगडी सचिवान हे विशीं 24 वरां भितर जाप दिवची, ना जाल्यार तांच्या विरोधात गुन्यांवकारी कागाळ करतले आनी कायदे मोडिल्ले विशीं जाप विचारतले, अशें तांणी मुखार सांगलां. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय म्हणाली. तुमकां सांगलेलें की सीएमान मिस्टर पर्येकर जेन्ना मुख्यमंत्री ते जाले, ताणें म्हटलें आमी ग्रीन फील्ड पॅडी फील्ड कन्वर्ट करपाक दिवचे ना म्हणून. Everywhere there are conversion of green paddy fields. If you go down the road, Marine Drive at Karanjale, there is a small children park on the seafront. Huge buildings are coming up. C1, C2, right in the paddy fields. And these are new licenses given by Mr. Parikar. And even if those licenses were old, his government is there for 2.5 years. He should have stopped it. There are no signboards under the PDA law stating the license number and other details, other clearances, which is a mandatory provision of a license, is not displayed at the site. So I give only 24 hours to the PDA member secretary to see that this license is displayed. Otherwise, we are going to file a criminal case against him. I am happy that the National Green Tribunal, as reported yesterday, has already taken action at Kavalosi and stayed a project, construction project in a paddy field. If government doesn't take actions on these projects in green fields, then we will be compelled to approach the National Green Tribunal and the other legal forums to take action on the government officers who has violated these rules. And more so, the revenue department
which has given the clearance, fraudulent clearances, and we will hold them liable. And I request the Honorable Chief Minister to look into this matter, and he should not make a U-turn. I think these are not U-turns, I think these are spins now. After taking U-turn, these are spins which Mr. Paryekar is webbing, because it is his statement which he gave to the people of Goa, and you can see it, how it is going on. दाबोळी मतदारसंघात अंदूक खंयचेच सुवातेर पूर येवपाक दिवचे नात असो निर्णय घेवन आमदार मविन गुदिनो हाणें पुराय दाबोळी मतदारसंघातल्या नाल्यांची पळोवणी करून सगळे नाले निवळ केल्यात. सोमारा माटवे हांगासरल्या नाल्यांची पळोवणी केल्या उपरांत ते पत्रकारांकडे उलयताले. RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकर. ह्या वर्सा आमी सगळे कडेन अशें आमी ठरयल्लें की खूंयच एक कडेन सुद्दां आमी फ्लडिंग जावपाक दिवपाना डाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, आनी तोच मुद्दो घेवन आमी फुडें वचून इरिगेशन डिपार्टमेंटाची मदत घेवन हो नाला क्लीन केला. जशें आमी अशें ठरयल्लें की कशेंच तरेन एकूय कडेन आमी आख्खे दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी फ्लडिंग जावपाक दिवपाना. तुमी पयला गेले 2 वर्सां पै हॉस्पिटला कडेन वर्स फ्लडिंग जातालें, गेले 2 वर्सां जाल ना. हे पाटी हांगा फ्लडिंग जातालें, सारकें क्लीन दिसता पळय, सारकें निवळ केला. आनी पयलेच पाटी म्हाका दिसता हेवी मशिनरी येदे व्हडल्या नालान आमी देंवयला. आमकां मातशें बंद तो मोडचो पडलो, परत आमी बांदून दिता. बट एट नो कॉस्ट खूंय फ्लडिंग जावपाक आमी दिवपाना. हेच भशेन आमी काम केल्लें आसा. पावस पडले काय भितर फ्लड जाताले, आमची भाटां आसात, माडांनी सगळें उदक वयर सरतालें. आतां तशें प्रॉब्लेम जावपाना अशें म्हाका दिसता, कारण तो वयल्यान पर्यंत सकयल क्लीन केल्लो आसा आनी उदकाचो फ्लो खंयच आडोवपाचें ना. कारण म्हाका दिसता एक 15 वर्सां तरी जाल्यार आसतलीं कोणी तें डिसिल्टींग करूं नाशिल्लें. स्टेप म्हणल्यार पंचायत आमची कांयच काम करना, चिखली पंचायत. आनी वॉट एवर आमचें रेजोल्युशन आसा पळय तें सुद्दां डेवलपमेंट करना. नॉट इवन क्लिनिंग ऑफ गटर्स वॉट एवर आय डू ऑन माय ओन. सो इट वॉज जस्ट युजलेस टेलिंग देम. So that's why I told our MLA Movin, and he immediately did it. So we are really thankful. तर परत एकदा घेऊया एक लहानसा विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. चांदण्यात फिरताना धुंद चांदण्या रात्री रोमांच रोम अंगात्री लाघवी तुझे स्मित छेडती नवे गीत चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन दंगले जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक रीत चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर परवरी गोवा इथे हॉटेल चंद्रगीत. विसा उपरांत तुमकां येवकार. तेरेखोल वाठारांत गोल्फ कोर्साक सरकारान मान्यताय दिल्या. गोल्फ कोर्सा खातीर व्हडली व्हडली लॉनां आसतात, ताचे खातीर कितलेशेच उदक लागता. इतल्या व्हडल्या गोल्फ कोर्साक उदकाची पुरवण खंयच्यान करतले ताची जाप सरकारान दिवची अशी मागणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीस हांणी केल्या. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनाली. No, I am not opposed to any amusement coming in the name of tourism. What I am saying, you have to see the environment first. We could have given licenses earlier. So many people came. People came to me as a member of Parliament of Tourism and Civil Aviation Committee. People came from the Gulf, NRIs. I told them from where you will get water. So they said we will desilt the sea water. I said well and good, you get the scheme. They never turned back. So now
Goa government should see that that company from Delhi on to whom they are proposed, they are intending to give this license, to whom they have given the environment clearance, will not uplift the water from the water table, which is used by every Goan for the drinking water well and for farming. So you think Pollution Control Board has hurried through without... It came under political pressure. It came under political pressure because if they are experts there, they should have not done that. And the government of Goa should explain to the people of Goa as to from where they will get water. We are not against golf courses. But we did not give golf licenses in the past, Congress government for 30 years, last 30 years, on this ground. Because we are more concerned about the environment. दर्यात प्रदूषण करचे ना अशें सगळेच कडेन आमी आयकतात, कारण ताचे वायट परिणाम आमकांच भोगचे पडटले. पिकनिकेक वचपी लोकांनी दर्यावेळेर वा हेर सुवात्यांनी प्लास्टीक उडोवची न्हय असो उलो केशव स्मृती हायस्कुलाची शिक्षिका एंड्रिया फेर्नांडीस हिणें मारला. जागतीक महासागर दिसाचे फाटभुंयेर बोगमाळो दर्यावेळेर आयोजीत केल्ले जागृताय कार्यावळींत ती उलयताली. ह्या वेळार केशव स्मृती हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यांनी दर्यावेळेर उडयल्ले प्लास्टीक निवळ केले. RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकर. Yesterday was World Oceans Day, which is celebrated worldwide. It is an event to create awareness that whatever the garbage left by the picnickers or the people coming to have fun on the beach is not acceptable because it flows into the ocean, thereby polluting the marine life. It affects the fish which is there inside and all the other life in the sea, which in turn again harms us when we consume the fish. Okay, so we are trying to create awareness to help the people realize their mistake and prevent them from doing so. It is not that we clean the beach today, after a few days it will become dirty. That is correct, but it will take some time for people to accept that what they are doing is wrong and they should not do so. This is just a message to the people out there. When you all go to any place for a picnic or a party, please enjoy as much as you all want, but when you all are going back, please take back your own garbage and dispose it off. Now the garbage what the students have collected over here today will be given to the recycle establishment. We have segregated the garbage into metal cans, into plastic, into waste which is mixed, and also the glass bottles. So each thing will be recycled separately. सराउंडिंग लोकांक पिपलांक सांगपाक सोदता की प्लास्टीक आनी रिसायकलेबल आसा ते वस्तू रिसायकल करात आनी जे रियूज आहा ते रियूज करपा खातीर ते आपले लोकां सगळे आपले घर क्लीन करतात तशें आपली सराउंडिंग आनी बीच सारकें क्लीन दवरा अशी ही मेसेज आमकां. फुडल्या 50 ते 60 वर्सां खातीर मडगांवाक फायदो जावपाचो अशे तरेचो आराखडो तयार करपाची गरज आसा. हातूंत मडगांवच्यो सगळ्यो तरेच्यो समस्या मोकळ्यो जावच्यो म्हूण मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकरा कडेन प्रस्ताव मांडला. फुडल्या 6 म्हयन्यांत हातूंतल्यो कांय गजाली प्रत्यक्षात चालीक लागपाचो विश्वास भाजपा मडगांव मंडळान उक्तायला. मडगांवां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत मंडळाचे अध्यक्ष चंदन नायक आनी युवा फुडारी शर्मद रायतुरकरान हो विश्वास उक्तायला. RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. आमचें काम सुरू जातलें तरी आसतना आमकां प्रश्न दिसताले की तुमी 2 वर्सां 2 म्हयने जाले कांयच केलें ना मडगांवां. तेन्ना हांवें सांगिल्लें की थोड्योश्यो गजाली ज्यो डेलिबरेटली पेंडींग दवरल्यो आशिल्ल्यो फाटल्या सरकारान 20 वर्सां जो आमदार आशिल्लो आनी तुगेलो आमदार आसा आनी तो 15 वर्सां मंत्री आसा 5 वर्सां मुख्यमंत्री आसा जवळ जवळ ते हातूंतल्यान थोडीशीं कामां खुबशीं कामां ताणें करनासतना दवरलेलीं. म्हाका सांगपाक खोस जाता आमच्या सरकाराचे हे हातूंत भितर कोमातली आयच्यान 24 तास कोमातलो भाग जो पुर्तुगीज तेंपार लायन आशिल्ली पयलीं तातूंत ती नवी लायन घाल्ली आसा. 24 तास उदक सप्लाय आयटम सुरू जाल्लें आसा. सीएमान आमगे यशवंत हे सगळे प्रश्न ताणें म्हाका मारिल्ले आसात आनी हे आमी करून घेतले. म्हाका दिसता आयचे हे उदकाचे हाजेर आमी म्हणपाक शकतात की थोडे तरी म्हणपाक शकतात अच्छे दिन सुरू हो गए. मडगांवचे हय मडगांवचे सगळे प्रॉब्लेम्स सगळे म्हणजे रायट फ्रॉम काही अधिकारी लेवला वयल्यान पासून काही जी सिस्टम आसा ह्या सिस्टमा पासून सगळे प्रश्न आमी सीएमांच्या मुखार मांडिल्ले आसात आनी ताजेर आमकां आतां हळूहळू म्हाका दिसता चड पयस न्ही फुडल्या म्हयन्याच्यानूच ताजेर आमकां एक ताजो इफेक्ट दिसपाक सुरवात जातली. आतां जे पळय उदकाचो एक कोमाचो एक भाग आसा आमकां संपूर्ण मडगांवचो प्रॉब्लेम सोडोवपाचो आसा पूण एक स्टेप बाय स्टेप आमकां फुडें वचचें पडटलें आनी सगळ्याक उदकाची थोडीशी टंचाई आसा पूण हाजेर एक सोल्युशन म्हणून हळूहळू मडगांवची संपूर्ण उदकाची समस्या हाका एक परमनंट सोल्युशन काडपा खातीर
एक प्रस्ताव आमी आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन दिल्लो आसा. इतलेंच न्हय तर म्हाका दिसता मडगांवचो आज सर्वांगीण थोडोसो विचार करपाची गरज. निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. विद्यार्थ्यांक वायट उतरां दिवन सतावणूक करपी रॉयल स्कुलाचे मुख्याध्यापिकेची चौकशी करची, तिडकल्ल्या पालकांची मागणी. शिक्षण खात्याच्या संचालकांक भेटयले निवेदन. संसदेचे काम सोंपयले उपरांत नव्या टर्मिनल विमानतळ प्राधिकरणाचे समिती वांगडा बसका घेवन विमानतळाचेर आशिल्ल्यो समस्या सोडयतले. खासदार नरेंद्र सावयकरान केली विमानतळाची पळोवणी. आनी सांताक्रूज कालापूर हांगासर येवपी हारा कंपनीच्या प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध. कारवाय जायना जाल्यार रस्त्यार देंवपाची दिल्या शिटकावणी. इतल्या ताचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. देव बरें करूं.